गायज पळया ही रांगोळी हांवें घातली हांगा आणि काकीन घातल्या फाट्या भोवती. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो आता जाल्या 1:15 आणि इतले लेट हांव न्हावला. आयज आळशेपणा गेली खूप. मार्केटान गेले हांव आयज, फातयो बीन हाडल्यो पूण व्हिडिओ काडूना. टायम जातालो बेगीन आणि गर्दी आशिल्ली मार्केटान, तितली नाशिल्ली. फाती घेतली आणि फ्रुट्सां बीन घेतली आणि येयलें. सकाळीं गेल्लें हांव मागीर. आणि आता जालें जेवण बिवण तयार आसा. हांवें कांय करूना हितून, सगळें यू नो मदर इन लॉ. सो तिणें केलां सगळें. आयज आयचें जें जेवण आसा सगळें तिणें केलां. अय तूं तेजे वांगडा चल, कित्याक सांग, म्हाजे वांगडा येयल्यार तुका मागीर देंवचें पडटलें थंय देंवतेर. एक बॅग तर लांब पाया कडेन हांव सगळें कशें घेवं? ताका दवरतलो न्हू. दिन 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 दिवाळी. गाडी पार्किंग लायली हांवें हांगा. ही पळया म्हाजी गाडी आणि मिस्टराची. आणि पयर हांगा गाडी पडलेली ती वॅगनर. सो हांव सगळ्यां फुडें पावलें गाडी घेवन आनी त्या दोगूय फाटल्यान येताले. पूण कोण तरी वाड्या वयली मेळ्ळी. सो खूब दिसांनी मेळ्ळी म्हणटकीर मातशी उलयता न्हू, गजाली मारता. सो हांव त्यो गजाल्यांक रावलें आनी हे दोगूय वयताय पळय दाखयता तुमकां. हे पळया दोगूय चलपा लागल्या. आनी पळय सवाय भितर. ए बॅग कोण घेतलो? हें चडयलें, हें चडय बॅग म्हाजे कडेन. बरो आसा तूं? हांव येत तें पळोवन पळपा लागलो बेग बेगीन. बेगीन गेलो चलता बेश्टो, तेका धरपा गरज ना. तूं चल रे असो. आमी येयल्या कुळागरान घरा कडेन. आनी आयज आसा तुळशीचें लग्न. आनी हे पळया वेड बीन घालून येयलां हांव सोमती. आयज हांगा तुळशीचें लग्न आमगेलें. आनी आयज नायट स्टे हांगा आमगेलो. नायट स्टे. पळया हांगा उदकाचो आवाज कसो येता तो. चवथी कडेन येता तसलो आवाज येवपा लागलो. माडयो पळया कितल्यो मारून उडयल्या त्यो हांगा. काम भरपूर आसा आयज, कांयच काम करूना आमी. पेंट मारपा येतले म्हणून हांव पेंट मारपा येवच ना. लास्ट हांव हांगा तुळस निवळ करून गेल्लें आनी पेंट मारपाचो उरलो पावसा लागून. आसूं म्हटल्यार आयज आमगेली तुळस. व्हडली जाली ती शिजयता बरी. सगळें खाता ती. सगळें हाडलें फ्रुट्सां बिट्सां. म्हाजें सामान थोडें ना. फातयो आनी कितें फोणी बिणी सगळें. जेवणाचो एक डबो सुद्दां हाडला हांवें अयशाक आनी म्हाका जेवपाक. वो जेवणाचो डबो हो. चमचो बीन हाडला. काम येयलो म्हाका आतां. काम थोडें ना, आतां पुसपाचें आसता चड करून. पुसचें पडटलें हांगा, कित्याक रातची आमी हांगा रावतलीं आयज न्हिदतलीं हॉलान. अयंश आमी हांगा न्हिदतलीं आयज, हांगा सकयल. हो पळया अयंश. ह्यो फातयो पळया अनंता कळ्याच्यो 4 लायनीच्यो. सो फातयो ज्यो आसा म्हाका 50 रुपया मेळ्ळ्यो, फक्त 50 रुपया. आनी त्यो बीन 4 लायनीच्यो. आनी खूब सगळ्याक भोंवलें मार्केटान भोंवलें. मार्केटान जी ती फिक्स आसता न्हू बसलेली तांकां विचारलें, तेंचे कडेन आशिल्ल्यो पूण 2 काय 3 लायनीच्यो आनी 100 रुपया म्हणपा लागले. सो हांव बार्गेन करपाक रावना आनी इट्ट चलोंक लागलें. आतां म्हणलें पळयतलें हांव, नाल्यार शेवत्यांची हाडटलें. आनी मागीर अशी मार्केटान नवी म्हटल्यार ती हे कित्याक फेस्टिवल आसता तेन्ना येता न्हू ती आशिल्ली. सो ती एकटी उबी रावल्ली थंय. तिका विचारलें अनंता कळ्याची फाती घेवन बसलेली. सो फाती कशी काय म्हणल्यार ती मातशी आबूज कशी जाली. तिका 100 सांगपा जायना जालें तिचे कडेन, कित्याक खबर ना. ती मातशी नवीच आशिल्ली म्हटल्यार आयजूच येयल्ली. मागीर ती भियोन भियोन म्हाका 100 म्हणलें. 100 म्हणलें की हांवें तिका बार्गेन करूं ना, कमी दिता काय अशें कांय विचारूं ना. हांव चलपाक लागलें. मागीर तिणेंच म्हाका म्हटलें डायरेक्ट 50 व्हर म्हणपा लागली. सो 50 व्हर म्हणटकीर हांव आनी कित्याक हें करूं. सो हांवें घेतल्यो दोनी. बऱ्यो आसा फातयो, सिंपल सोबर. झाडू तितलो मारला हांगा. आतां उदक ना नळा. पयलीं बीन आशिल्लें सकाळीं बीन येवन भरूं जाय आशिल्लें. आतां खंयचें उदक मेळटलें हांगा. हें पळया तुळशी लग्न जाता रातचें लेट. 1, 1:15, 2 बीन जातलीं दिसता म्हाका.
आमचे सगळ्यांचे आनी लास्ट घर आमगेर सगळे 15 कितली घरां सगळीं जातकीर मागीर आमगेर येता ते लास्ट. सो इतले पर्यंत तक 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 करून बसता हांव वाट पळयत भायर सरून. आनी अयांश वयतलो डॅडा वांगडा तेगेल्या लक्ष्मी पुजना सॉरी तुळशी लग्ना वाड्यार सगळ्या भोंवन येतलो. लायटी बीन कांय घालपाना ह्या वर्सा. पोरू घातलेली आमी सगळ्यो लायटी घातलेल्यो. मागीर ती रोजांचे जे हार आसा ते सुद्दां आसा चवथी कडले ते बीन लायल्ले सगळ्याक. सो आतां अंदू लावचे ना. पावसूय बीन आसा न्हू अकस्मात पावस बीन पडटा मागीर. आनी सकाळ फुडें उठोन वचपा जाय म्हाका. आयज रावतली आमी रातची हांगा आनी सकाळीं संक उठोन वयतली हांव 6:30. आयज म्हाका कशी न्हीद पडना कित्याक फाल्यां खंय तरी वचपा आसा आमी. तुमकां मागीर सांगता खंय वयतले ते. मे बी नेक्स्ट व्लॉगान कळटलें तुमकां खंय वयतलें तें हांव. सो तेका लागोन बेगीन बेगीन आयज तर रातची म्हाका कशी न्हीद पडपाना चिंतून चिंतून. आनी फाल्यां सकाळ फुडें उठोन वयतली हांगसरली. आनी मागीर घरा कडेन म्हाका सगळें पॅकींग बिकींग करपा आसा. दवरले कपडे बिपडे काडून तशें 11 तरी भायर सरपा जाय फाल्यां. हांगा बांदपा चल. अयांश न्हिदलो दाखयता तुमकां खंय न्हिदला तो. कसो न्हिदला. दनपारां न्हिदोना कसोच न्हिदना आशिल्लो. न्हिद रे म्हणल्यार आनी आतां न्हिदलो पळया कसो. म्हाका सामको धर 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 लास्ट एकदां पांयार घातला न्हिदयलो. सो गायज हें पळया कापड म्हागेलें आरमारीन आशिल्लें हांगा आनी वो तुवालो पळय खंय आसा तें पयलीं कोणागेर. बा पांया कडेन पळय सारकें. सोकल्यान चला मरे तशें. बाबा तसो चल हेवटें पयस पडटलें. सारकें व्हर कुळागर धर तेका. धरून व्हर पडटो तो. मागीर रस्त्यार देवय आशिशा कडेन दी मागीर. गायज अयांश सुताक गेलो आनी हांव एकटेंच आसा. सगळीं गेलीं हेका तुळशी लग्नाक गेल्या वाड्यार. 8:30 न्हू पावणे 9 कितले जाले आतां 9 जायत येयलीं. रातची 9 जाल्या आनी बेगीन येवपा न्हू आतां गेल्या ती सगळीं. ती येतलीं आतां सुशेगाद 1-2 बीन पावत हांगा. आनी मागीर हांव वचोना एकटें हांव रावलें. आतां म्हणजे मातशें हांगा निवळ करपा आसा मेजार आनी न्हेसपा बिसपा आसा न्हू. मागीर म्हाका हुस्को जाता बेश्टोच. आनी मागीर एकटें येवपा मागीर कुळागरांतल्यान म्हाका भंय दिसता रातचो. तेका लागून हांव वचना चड करून. आनी कोण पावपा यो म्हणल्यार येना कित्याक सगळें कुळागर म्हणल्यार एकदां वयल्यान सकयल देंवलें म्हणल्यार सकल्यान परत वयर वचपा येता वा. सो कोण वांगडा येवपा तयार ना. तेका लागून हांव वचपाचें भानगडीन पडना. सगळीं गेल्या फॅमिलींतलीं सगळीं गेल्या तुळशी लग्नाक. आनी आतां पळय अयांशा सुद्दां धाडला. अयांशा बरयलो पयलीं आनी न्हिदलेलो उठलो तो रोखडो 15 मिनटांनी. सो बरयलो आनी आतां धाडलो तेका चाचू वांगडा तेगेल्या. पावस पडटालो आतां थोडे वेळा पयलीं पावस पडटालो हांगा. आनी पळया सगळी तयारी केली हांगा. तयारी जाली मातशी केली. इतलें व्हडलें करुना न्हू आसा तशें केलां. आनी पळया पोंट्यो वाती करून दवरल्या. 9:30 जायत येयली आनी आतां म्हाका भंय दिसपा लागला. हांगा काकी काय कॉल केलो म्हाका व्हरपा यो म्हणून. सो सगळें घेवन वयता हांव मागीर सामान. कापड बीन न्हेसपा आसा म्हाका. कापड बीन न्हेसपाचें तें बीन सगळें घेवन वयता. आनी येयना डायरेक्ट मागीर तुळशी लग्न सगळ्यांक जातलें पळय तेन्नाच येता हांगा. म्हाका भंय दिसता मोठ्यान कसलो तरी आवाज येयलो. कितें तरी पडलें दिसता वयल्यान सुपारी बिपारी आसतली. सो आंग काडलें सोमतें काच्चो करून. हें पळय हांगा काळखान दिश्टी सुद्दां पडना कांयच. तें काकिलें घर आनी थंय मातशी लायट उजवाड पेट्टा. ती येयल्ली दिसता आनी टॉर्च घालतालें हांव तेन्ना भितर आशिल्लें. कपडे सोंसपताले खंय गेली. पळया हांगा काळूक काळूक आनी किन्न पडला. आवाज ना कांय ना कसलोच. गाडयांचो आवाज ना आनी कसलोच आवाज ना. यो येयले. कोण ना म्हणून येयल्या. गायज पळया काकिली तुळस काय बरी डेकोरेशन केला. रांगोळी घालपा उरली मगे. पावस येतले. गायज लोकांली तुळशी लग्न जाली
आणि आम्ही हांगा बसले आता काकीगे रांगोळी घालता 10 जावन 20 मिनटां जाली आणि लोकांगे आता स्टेटस सुद्धा पळयलें व्हॉट्सॅपार कितले जाणांचे हे घालून दिसाचे उजवाडाकूच तुळशी लग्न जालें आनी आमगेलें जातलें आतां फाल्यां 2 अडेचांक फाल्यांचोच दीस धरपाचो आयचो न्हू पळया गायज काय बरी हे केल्या ती कितें म्हणटा तुळस डेकोरेशन केला काय बरें तुळस रंगयल्या काकीन काय बरी रांगोळी काडली ती आता हांव हांगा रांगोळी काडटलें आनी हांव रांगोळी घालता ती पळया आतां कशी घालता ती हांव गायज पळया ही रांगोळी हांवें घातली हांगा आनी काकीन घातल्या फाट्या भोवती समई भोवती तुळशी भोवती पळया काय बरी दिसता ती आतां बरो दिसता लूक गायज फायनली पळया हितून कलर सुद्धा भरला आनी आतां बरी दिसता रांगोळी ही हांवें घातली आनी कलर दोगांनी भरला आमी काकीन आनी हांवें पळया काय बरी दिसता ती आतां फायनल लूक पळया 11 जालीं 11 जावन 10 मिनटां आनी अजून भायर सरोना हांव आतां खंय तरी वाटेर आनी खूब उरल्या दिसता घरां 5-6 तरी घरां आसतलीं अजून सो आनी 11:30 12 म्हणल्यार हांव भायर सरतलें मागीर न्हेसतलें मागीर तुमकां दाखयता हांव कशें न्हेसता ती आनी फायनल लूक दाखयता म्हाजो आनी आमाडो बीन घालपा आसा आमाडो कसो घालता तो सुद्दां दाखयता हांगा सगळो काळोख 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 पळय हांगा घरां सुद्दां ना एकूय घर ना हें घर मागीर हांगा सकयल हें आमचें घर सकयल्ले सायडीन हें पळया थंय मातसो उजवाड दिश्टी पडटा तो मोठे बेबूक पळया हांगा ही पयलीं दिश्टी पडटाली आमगे मामागेर बीन आनी भायर पळय हांगा कशें दिसता ती हॉरिबल कशें पळोवपाक सो हेका लागून हांव हांगा येवन बसलां म्हाका एकट्याक कापस्ताद ना म्हाका रावपाक भंय दिसता म्हाका सामको मातशें सट्ट सुट्ट जालें वोदमा सॉलीड आवाज येयलो ती हें पडटा कितें जाणा सुपारी पडटा वयल्यान आनी मोठो आवाज येयलो 2-3 पडले आसता वांगडात सो तेन्ना मात हांव सॉलीड भिलें वांगडात काकी फोन लायलो काकी यो गे वाटेर राव हांव येता म्हणलें वयर आनी नाजाल्यार हांव कितें करतालें लेट येतालें 11:30 12 बीन येतालें न्हेसपाक ह्या फावट हांव 9:30 पळोवन येयलें हांगा भियोन अयांश बीन आशिल्लें जाल्यार एकातलें रावतलें आशिल्लें हांव अयांशूय गेलें न्हू सो कोण ना जाल्यार किन्न पडटा सगळो आवाज ना कांय ना टीव्ही बीन आशिल्ली जाल्यार एक टायमपास जातालो सो काकीगे सावन येयलें हांव भायर सरून वांगडात कापड बिपड न्हेसलें आनी आतां भायर सरता आनी दाखयता तुमकां हांव आतां केंसाचो हामाडो कसो घालता सामको सिंपल आनी इजी वे सो कोण एकटी आसा तांकां बीन आमाडे घालपाक कळना आनी केंस जर शॉर्ट आसा जाल्यार कशें करपाचें तें दाखयता सो बॅकग्रावंड जो आसा तो इग्नोर करात ओके पयलीं केंस बांदता सो फ्रंट जर तुमकां कितें हेअर स्टायल जाय जाल्यार करपाक शकता आतां म्हाका हेअर स्टायल कळना तितली सो हांवें बेश्टो बन घातला आनी आतां फाटल्यान दाखयता तुमकां कितें करता तें हांव
सो म्हाजो बन तयार जालो. हांवें चड पिनी लावना, 2-3 लायल्या फक्त सेक्युअर करपाक, आनी एक पिन लायता. सो गायज जालो रेडी म्हाजो लूक. पळोवया, कंप्लीट लूक दाखयता तुमकां. फाटल्यान आंबाडो कसो दिसता पळोवया. सो रेडी जालें हांव, आनी काकीन न्हेसयलें म्हाका. आनी फर्स्ट टायम म्हाका काकीन न्हेसयलें. कापड आवडला जाल्यार ती वार्शीक हांव तिजेच कडल्यान न्हेसता. ओन मातशें जालें सारकें, नाजाल्यार कितें ना कितें जाता, लूज जाता, कितें तरी जाता, पूण तशेंच न्हेसता. 2 मिनटाचें काम न्हू. सो आतां वाट पळोवया, आतां कितल्यांक जाता पळोवया. आतां कितले जालें सांगता तुमकां टायम. ओके, 12:35 जाल्या आनी आजून तरी कांय आवाज ना. कोणागेर पावले तेवूय खबर ना म्हाका. ना आंबाडो पळोवया म्हाजो काय बरो जाला तो. सो गायज तयारी करता हांव आतां. पणट्यान तेल बीन घालता आनी पणट्यो पेटोवपाच्यो. मागीर आतां तेल सद्या घालून दवरता. टायम जालो 1:15 जायत येयली आनी पळोवया आतां हांव भायर येवपाक शकता. आतां भंय दिसना म्हाका, कित्याक तो सांगा. देर जो आसा भितर न्हिदलेलो आसा, तेका लागून म्हाका भंय दिसना. आनी एकटें येयलें हांव, काकी काम करताली. सो एकटें न्हेसतकीर एकटेंच येयलें, भियोना. आतां भंय दिसना म्हाका. कोण तरी आसपा जाय घरा कडेन. एक तर न्हिदलेलो सुद्दां आसल्यार जाता, पूण कोण तरी आसपा जाय वांगडा. सो गायज तुळशीचें लग्न जालें आनी व्हिडिओ कांय करना. आनी टायम खूब जालो, 2:30 जाली आनी आतां आमी न्हिदता. आतां कपडे चेंज करता. सो मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान. नेक्स्ट व्लॉग सामको इंट्रस्टींग जावपाचो आसा. सो चॅनल सबस्क्रायब करा. बाय बाय.